नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात राष्ट्रीय खबरो. फाल्यां सावन सुरू जावपी 5 राज्यांच्या भेटी वेळार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 1,06,000 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या उदरगती प्रकल्प चालीक लायतले. फाल्यां सावन प्रधानमंत्री तेलंगणा, तामिळनाडू, ओदिशा, अस्तंत बंगाल आनी बिहार ह्या राज्यांक भेटी दितले. प्रधानमंत्री फाल्यां सकाळीं सुमार 10:30 वरांचेर तेलंगणाच्या आदिलाबाद शारांत 56,000 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण, समर्पण आनी एक बुन्यादी फातर बसयतले. प्रकल्पांचें मुखेल लक्ष वीज मळावयले प्रकल्प आसतले. उपरांत प्रधानमंत्री तामिळनाडूंतल्या कल्पकमांतल्या भाविनीक भेट दितले. मंगळारा 5 तारखेर प्रधानमंत्री सकाळीं 10 वरांचेर हैदराबादेंतले नागरी विमान संशोधन संघटनेचें कारो केंद्र राष्ट्राक समर्पीत करतले. उपरांत सांगारेड्डीच्या 6,800 कोटी रुपयांच्या साबार उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण, समर्पण आनी बुन्यादी फातर बसयतले. तेच दिसा दनपरां 3:30 वरांचेर ओदिशांतल्या जाजपुरांतल्या चांडीखोले वाठारांत 19,600 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण तशेंच बुन्यादी फातर बसयतले. 6 मार्चाक सकाळीं 10:15 वरांचेर प्रधानमंत्री कोलकातात 15,400 कोटी रुपयांच्या जायत्या जोडणी प्रकल्पाचें उक्तावण आनी बुन्याद घालतले. ते उपरांत सुमार 3:30 वरांचेर बिहाराच्या बेतिया वाठारांत सुमार 8,700 कोटी रुपयांच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण करतले. तेच परी मुझफ्फरपूर मोतीहारी LPG पायपलायनीचें उक्तावण करतले आनी मोतीहारींत इंडियन ऑयलाचो LPG बॉटलिंग प्रकल्प आनी स्टोरेज टर्मिनल देशाक ओंपतले. विकसीत भारत घडोवपाच्या यत्नाक बळगें दिवपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भारतीय जनता पक्षाक 2,000 रुपयांची मदत दिले. उपरांत नमो ॲपा वरवीं राष्ट्र उबारणे खातीर दर एकल्यान देणगीचो एक वांटो जावन राष्ट्र उबारणे खातीर देणगीक ह्या उपक्रमांत वांटेकार जावचे असो उलो प्रधानमंत्र्यांनी मारला. मजगतीं काल शेनवाराक भाजप मुखेली JP नड्डा हांणी भारताक विकसीत भारत घडोवपाच्या प्रधानमंत्री मोदी हांचे संकल्पनेक वैयक्तीक रितीन फाटबळ दिवपाचें उतर दिवन भाजपाक 1,000 रुपयांची देणगी दिली. नमो ॲपाचो वापर करून राष्ट्र उबारणे खातीर हें दान जनचळवळींत वांटेकार जावचे खातीर सगळ्यांनी मुखार येवचें अशें आवाहन तांणी ह्या वेळार केलें. नवी दिल्लींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे येजमानके खाला केंद्रीय मंत्री परिशदेची बसका चालू आसा. राष्ट्रीय राजधानींतल्या सुषमा स्वराज भवनांत ही बसका चलता. हे बसकेंत साबार केंद्रीय मंत्री वांटेकार जाल्यात. लश्करी वेव्हार खातें फाल्यां सावन आत्मनिर्भर भारत आनी मेक इन इंडिया उपक्रमाचेर 2 दिसांची ब्रेन स्टॉर्मिंग कार्यावळ घडोवन हाडटले. संरक्षण मुखेल कर्मचारी जनरल अनिल चौहान ह्या अधिवेशनाची येजमानकी चलयतले जाल्यार संरक्षण सचिव गिरीधर अरामणे अधिवेशनांत मुखेल उलोवप करतले. संरक्षण मंत्रालयान दिल्ले खबरे प्रमाण ह्या अधिवेशनांत आव्हानां वळखप, सशस्त्र दळांच्या देशीपणाच्या यत्नाक उर्ब दिवप तशेंच सशस्त्र दळां खातीर देखरेख, दुरुस्ती आनी सरसकट सुविधा तयार करपाक आनी वाडोवपा खातीर फुडारांतलो मार्ग उदरगतीत हाडप आदी गजालींचेर भर दितले. नव्या तंत्रगिन्यानाक लागून राष्ट्रीय सुरक्षेक धोको आशिल्ल्याची शिटकावणी विदेश वेव्हार मंत्री एस जयशंकर हांणी दिल्या. सायबर डोमेनांतल्यान उप्रासपी धोक्या सावन शिटूक रावपाची गरजूय विदेश वेव्हार मंत्री एस जयशंकर हांणी प्रगटायल्या. अनंता स्पेन केंद्रांत जाल्ल्या एका संवादाच्या कार्यावळींत विदेश मंत्री उलयताले. धोक्याची शिटकावणी दितना विदेश मंत्री जयशंकर हांणी म्हळां की सुरक्षेचे नदरेन फकत शिमांचेंच संरक्षण न्हय, तेच परी आतंकवादा आडूय झगडप इतले पुरते न्हय, पुणून आयज दिसान दीस रुडीन चलपी स्थिती हाताळपा खातीर खूबच अतिसंवेदनशील आसा आनी ती वाडत आसा. डोमेना वरवीं परकीय हस्तक्षेपाचे यत्न वाडीक लागत आसात. जग कशें बदलता हें समजून घेवप सामान्य मनशाक म्हत्वाचें आसा अशें विदेश वेव्हार मंत्र्यांनी मुखार सांगलां. वर्सुके परंपरेन दर वर्सा 3 मार्चाक संवसारीक वन्यजीव दीस मनयतात. ते निमतान आयज देशभर तरेकवार कार्यावळी जायत आसात. जैव विविधताय सांबाळपा खातीर टिकाऊ पद्दती विशीं जागृताय वाडोवपाची मोख बाळगून हो दीस मनयतात. आयच्या दिसा रानवटी जनावरां आनी तांच्या रावपाच्या सुवातां विशीं जागृताय करपाक उर्बा दितात. आयच्या ह्या संवसारीक वन्यजीव दिसा खातीर लोक आनी गिरे जोडप, वन्यजीव संवर्धनांत डिजिटल नवनिर्मितीचो अभ्यास असो विशय आसा. आयच्या ह्या दिसा निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी वन्यजीव
मोगींक परबी भेटयल्या आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.